42 स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स. स्पीकर सर, पयलू म्हणजे हांव सांगपाक सोदतां, आतां खुबशे कलिग्स उलयल्या, पॉयंट आउट करपाक सोदता तो म्हणजे बजट एलोकेशन. जे बजट एलोकेशन गेले त्या वर्सा 2023-2024 हे केल्ले ते 27 करोड 27.37 करोड्स. आनी ह्या वर्सा म्हटल्यार ह्या वर्सा जो बजट एलोकेशन जाला तो 24-25 तो 21.51 करोड्स. आतां बजट आतां खूब आमी डिमांड घालीत रावतले, पण ह्या बजटाच्या थ्रू आमी बाकीची जी कामां आसा ती आमची टायमली करपाक शकतले काय कितें, हो एक व्हडलो प्रश्नचिन्ह आसा. सो खंय ना खंय म्हाका दिसता की डिमांड्स आमी घालता मागीर तें जायना. मागीर मिनिस्टर म्हणटा की आमचो बजट जो आसा तो कमी आसा, आमकां ते टायमार करूंक मेळना, फुडें धुकलीत रावता. सो स्पीकर सर, पयलू म्हणजे म्हाका दिसता की बजट हें आसा तें वाडोवपाक जाय आसलें. आतां सप्लिमेंटरी बजट घेत रावता आनी ती मागीर कितें जाता, कामां डिले उरता. सो हें जावपाक जायनासलें. जो स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां बिल्ड करपाक जाय आनी एक बरो लेवलाचेर जे स्पोर्टिंग स्पिरीट जे पावोवपाक जाय, खंय ना खंय म्हाका दिसता हेजेर काम करपाक जाय. स्पीकर सर, पयलू हांव वयता तो म्हणजे आमचो गोवा वेल्या फुटबॉल ग्रावंड. आतां हो गोवा वेल्या फुटबॉल ग्रावंड म्हाका दिसता मिनिस्टरा कडेन कितलेशे फावटी उलयला, डिपार्टमेंटाच्या डायरेक्टरा कडेन उलयला, सगळ्यां कडेन उलयत आसा आनी कितलीं वर्सां जाल्यार तो पेंडींग उरला. आतां परत पेंडींग उरला. कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा पावस पडटा आनी कितें जाल्लें आसा, पेमेंट येवंक ना. सो खंय ना खंय म्हाका दिसता हें काम जें आसा हें कंप्लीट जावपाक जाय. आतां टायम दिल्लो आसा टील डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट जातलें म्हणून. म्हाका मिनिस्टरा कडल्यान एश्युरन्स जाय की कशे भशेन डिसेंबर पर्यंत हें काम जें आसा फुटबॉल ग्रावंडाचें की अर्दे कुटे उरलेलें आसा तें कंप्लीट जातलें आनी कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा ताका कशे भशेन करूंक लावपाक जाय. कारण अशें आसा की आमी फुडल्या फेजाचेर उलयता. आतां हेजो दुसरो फेज आसा तो जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा तो गोवा वेल्यात, आमी मिनिस्टरा कडेनूय उलयल्लो आसा की आमकां पयलू स्पोर्ट्स ग्रावंड जो आसा तो फूल फ्लॅश कंप्लीट करून दिलो नाल्यार खंय ना खंय दुसऱ्याक आमी हात घालपाक शकतले आनी बाकीची जी कामां आसा ती मागीर करपाक शकतले. पूण पयलू जो स्टेप आसा तो गोवा वेल्या फुटबॉल ग्रावंड. सो मिनिस्टरान एश्युरन्स दिवचें की डिसेंबर जी टायमींग दिल्ली आसा ते डिसेंबरा पर्यंत जातलें म्हणून ह्या वर्साच्या. स्पीकर सर, दुसरें जें सांगपाक सोदता तो म्हणजे आमचो कुर्का स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स. आतां कुडका स्पोर्ट ग्रावंड म्हटल्यार आमी 20,000 स्क्वेअर मिटर जो आसा तो आयजी प्रिझन्सा कडल्यान ट्रान्सफर करून घेतलेली आसा. ही जागा व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा कित्याक आमची लोकॅलिटीन थंय एकूय ग्रावंड ना कुर्का बांबोली विलेज पंचायतीचो एंटायर एरियेन. आतां तेय हांवें मिनिस्टरा कडेन डिस्कशन जाल्लें आसा, पण हांव एक सांगपाक सोदता तें म्हणजे जे प्रायोरिटी जावपाक जाय आसली. आतां जेन्ना ट्रान्सफर जालो हांवें एक एलिक्यू घातलेलो, एलिक्यू नंबर 4C 24/7/2024. सो हो म्हाका रिप्लाय येयला तितून वेदर हांवें प्रपोजल घातला. हांवें ऑलरेडी प्रपोजल घालून सगळे प्रोसिजर केल्लो आसा. पण प्रॉब्लेम कितें आसा, सायट विजीट म्हटल्यार जेन्ना प्रपोजल घातलेले सायट विजीट जालें स्पीकर सर 7 सप्टेंबर 2023 आनी जे प्रपोजल जे आसले ते 30/5/2024 ह्या एका दुसरी सायट विजीट म्हटल्यार म्हाज्या वांगडा सायट विजीट जातलें आनी प्रपोजल हांवें घातला ते 7 सप्टेंबर 2023 म्हटल्यार कितलो डिले जाला. आतां तितून स्पीकर सर एक रिप्लाय येयलें म्हाका की डिले कित्याक जालो तो विचारलो. सो डिले जाला तितून म्हणटा लोकसभा इलेक्शन आसलें आनी लोकसभा इलेक्शनाक ज्युनियर इंजिनियर जो आसा तो डिप्लॉय केल्लो. आतां स्पीकर सर अशें जाता की हे आमी हेच्या पयलूय उलयल्या आनी त्या दिसा म्हाका दिसता इलेक्शनाचो जो डिमांड आसा तितूनय उलयल्या. आतां ज्युनियर इंजिनियर एकटोच आसा, करेक्ट? ज्युनियर इंजिनियर एकटोच आसा आनी त्याच इंजिनियराक काडला आनी थंय हें केल्लो आनी एंटायर जो एरिया आसा तो तोच पळयता. आतां हितून स्पोर्ट्स जे डेवलप आमी करूं शकता. समज ज्युनियर इंजिनियराकूच इलेक्शन ड्युटीक घातलो आनी तोय बीन सावथ गोवान घातला, हांगा स्पीकर सर तो येवपाकूच पावनासलो आनी ताका लागून स्पीकर सर हें जें काम आसा इस्टिमेट करपाचें, आतां बेजीक जो हें आसता तो इस्टिमेट रेडी जावपाक जाय, तें आजून पर्यंत स्पीकर सर जाल्लें ना. आनी खंय ना खंय म्हाका दिसता हें बेग्याच्या बेगीन जावपाक जाय. म्हाका रिप्लाय येयले त्या प्रमाणे 31 ऑगस्ट 2024 ह्या तारखेक एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल जातलो स्पीकर सर. आतां एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल 31 ऑगस्टाक हांव जो रिप्लाय दिला त्या प्रमाणे तेंच्यांनी करचें ही मागणी करता. तशेंच वर्क ऑर्डर जो आसा तो बेग्याच्या बेगान ग्रांट जावचो, चवथी पयलू ग्रांट जावचो, जें करून आमी हांगा जो बरो पैकी म्हळ्यार आमी पळयत आसतले तिसवाडी वन ऑफ द बेस्ट एरिया आसूंक शकता आनी बरो आमी स्पोर्टिंग कॉम्प्लेक्स थंय डेवलप करपाक शकतले स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच हांव मुद्दमून सांगपाक सोदता, आतां रिसंटली आमी न्यूजार वाचला त्या भशेन जे GCA आसा, GCAचो जो हेड कोच आसा, आतां हेड कोच जो गोंयाक लागून हें आसता तो आयज खंय ना खंय भायलो अपॉयंट केल्लो आसा. आतां हितून स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा, आतां दिलीप ट्रॉफी जी जाली, दिलीप ट्रॉफी सावथ झोन तितून गोंय जिखलें, निवडून जिखलें. थंय स्पीकर सर हेमंत आंगले म्हणून हेड कोच आसलो. आतां हो आमचो गोंयकार, आतां ताका स्पीकर सर इनवायट पासून करूंक ना.
इंटरव्यूक बसून म्हणजे हेड कोर्साचे जी इंटरव्यू आसता ताका इन्वायट बसून करूना. सो हे आयज खंय ना खंय गोंयकारांक प्रिफरन्स दिवपाक सांडून आतां बाकीचे कलीग उलयले की स्पोर्ट्स हेका आयज कोचांक जांकां 40 वर्सां ऑलमोस्ट 40 वर्सां ताका एक्सपिरियन्स आसा स्पोर्टिंगाचो, सो ताका इन्वायट बसून करूना. स्पीकर सर तसोच जो आमचो स्वप्नील हसनळकर हो एक फामाद प्लेयर, गोंयचो बरो फामाद प्लेयर, आनी ताणें आमचे गोंयचें नांवूय वयर काडलेलें आसा. स्पीकर सर ताका पासून सिलेक्ट करून आनी आयज भायलो कोच हाडून खंय ना खंय थंय GCAन तेंच्यांनी अपॉयंट केल्लो आसा. स्पीकर सर हो खंय ना खंय आमच्या गोंयकारांचेर अन्याय आसा, आनी गोंयकार जेन्ना डिलिव्हरी करता, जेन्ना कप जिखोवन दिता आनी त्याच पिरियडाक ताका काडून उडयता, आयज खंय ना खंय आमी चिंतपाक जाय. आनी म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेजेर क्लॅरिफिकेशनूय दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर तशेंच आतां जो इंटरनॅशनल आनी GCAचो जो प्रेजिडेंट आसा तेजो स्टेटमेंट आयकलो. आतां इंटरनॅशनल क्रिकेट ग्रावंड जो आसा ताका खूब तेंप जालो आनी कितलींशीं वर्सां जालीं आमी धारगळ जो मोपा धारगळ आसा थंय हो ग्रावंड येवपाचो म्हूण आसा, आनी तें ऑलरेडी सगळें जाल्लें आसा. पूण आतां अशें जाल्लें आसा की तें फुडें व्हरोन सांकेन आतां म्हाका दिसता CMाच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन व्हरपाची हें चालू आसा. पयरचो स्टेटमेंट GCA प्रेजिडेंटाचो येयला, तेणें सांगलां की सांके हें करपाचें म्हणून. आतां स्पीकर सर मोपा जी एरिया आसा ती सामकी आतां डेवलप जाता, थंय व्हडल्यो व्हडल्यो हॉटेल्स येता, फूल फॅसिलिटीज थंय मेळटली, आमकां एकोमोडेशन एअरपोर्ट लागीं आसा, सगळें लागीं आसा. आनी थंयच्यान स्पीकर जर समज सांके शिफ्ट केले मागीर ते लॉजिस्टीक प्रॉब्लेम जातले, खुबशे इश्यूज जातले. आतां स्पीकर सर खंय ना खंय म्हाका दिसता की धारगळ जो हें आसा, धारगळ गांवांत हें आसा थंय हो इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम जो आसा तो जावचो, ही स्पीकर सर आमची मागणी आसा. स्पीकर सर तशेंच आतांच म्हाका एक हें येयलो, मॅसेज येयली, आनी तितून हांवें पळयलें की गोवा एथलेटीक एसोसिएशन, आतां गोवा एथलेटीक एसोसिएशन एक इव्हेंट करपाचो आसा, प्रोग्राम करपाचो आसा, आनी तितून तेंच्यांनी सगळे जे भुरगे आसा तांकां इन्वायट केल्ले आसा. इन्वायट केल्या आनी स्पीकर सर थंय रेजिस्ट्रेशन फ्री दवरल्या 300 रुपया. आतां एक रेजिस्ट्रेशन फ्री आसा ती 300 रुपया दवरिल्ली आसा, पण स्पीकर सर आनी एक जे आसा की एवरी पार्टिसिपेंट हॅव टू पे 500 रुपीज. सो एक्स्ट्रा चार्ज स्पीकर सर जो एसोसिएशन आसा तो एक्स्ट्रा चार्ज घेता. आतां हें कशें घेवपाक शकता हांवूय नको, कारण एक तुमी फी घेता पार्टिसिपेशन फी म्हणून, रेजिस्ट्रेशन फी जी आसा एंट्री फी ती एक सेपरेट 300 रुपयाची घेता आनी प्लस 500 रुपयाची घेता. स्पीकर सर म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेजेर क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा, कित्याक 500 इतले आतां कोणा कडेन घडटा ते दिवपाक शकतले, बट बाकीच्यांका तो प्रेशर येता, पे जाता. मिन्स एक गरीब भुरगो आसा, तेजी फॅमिली गरीब आसा, नाल्यार ताका 800 रुपया दिवचे पडले पार्टिसिपेट करता. जेन्ना आमी स्पोर्ट्स हें करता ते प्रमोट करता तेन्ना खंय ना खंय तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट हें करपाक जाय. आतां ओके मिनिमम फी 150 रुपया घेता, 300 रुपया घेता, वॉट एवर, पण इतली 800 रुपया फी जातली ती खूब चड जातली. म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेजेर उत्तर दिवपाक जाय. स्पीकर सर आमी जेन्ना नॅशनल गेम्स जाल्ली, आतां नॅशनल गेम्स जाल्ली तेन्ना आमकांय इन्वायट केल्ले मिनिस्टरान, आनी खुबशे आमचे पर्फॉर्मन्सूय आसले, गोंयचे भुरग्यांचे पर्फॉर्मन्स आसले, आमचे स्पोर्ट्स स्टाराचे पर्फॉर्मन्स आसले. हांव एक नॅशनल गेम्साच्या हाका गेल्लो, तो म्हणजे हँडबॉलाचे गेमीक गेल्लो, आनी गोवा वर्सीस उरिस्सा आसले. आतां स्पीकर सर हांव मुद्दम सांगपाक सोदता, आनी जेन्ना हांव थंय बसलो पळयत जाल्यार गोंयचेर 58-0 ह्या हितून गोंय हरलें. आनी हेजो कारण कितें आसा स्पीकर सर? हो कारण म्हणजे 58-0 म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता 58 खूब डिफरन्स जालो, आमचो एक पासून हें गोल जावना. सो असो डिफरन्स जेन्ना पॉयंट डिफरन्स जाता तेन्ना खंय ना खंय आमी चिंतपाक जाय. आनी तेन्ना हांवें चिंतलें कित्याक लागून घडलां. सो हांवें जेन्ना इन्क्वायर केलें तितून म्हाका कळोन येयलें की आमच्या गोंयांत एक पासून हँडबॉलाचो ग्रावंड ना, एक स्पेसिफीक जो ग्रावंड आसपाक जाय, इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाक जाय, तो एक पासून ना. सो म्हाका दिसता स्पीकर सर आमी गोंयांत एक तरी स्पेसिफिकली फॉर हँडबॉल, एक हँडबॉल आयज डेवलप जाता, आयज बाकीच्या स्टेटीन डेवलप जाता, आनी इतली जी लस आमी आतां होस्ट आसा आनी इतली लस जी जाता अशी जावपाक जायना. आनी म्हाका दिसता मिनिस्टरान खंय ना खंय आमचो जागो आसा थंय हँडबॉलाचो एक ग्रावंड, स्पेशल ग्रावंड फॉर हँडबॉल. आतां एथलेटीक स्टेडियमाचेर बांबोली मेळटले तो यूज करता आमी, पण कसो जाय तेन्नाच यूज करता. सो तो स्पेशल ना, सो स्पेशल ग्रावंड हो करून घेवपाचो ही आमची मागणी आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर तशेंच आतां GFDC आसा, गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन, हें खूब इम्पॉर्टंट आसा. आनी हें जेन्ना हाडलेलें तेन्ना एक एम घेवन हाडलेलें की ग्रास रूट फुटबॉल जो आसा तो आमी डेव्हलप करतले, ग्रास रूट फुटबॉलर्स जे आसा ते आमी हाडटले फुडें. आनी फुटबॉल गोंयचो मेन स्पोर्ट्स आसल्या कारणान खंय ना खंय आमी फुटबॉलाक प्रमोट करपाक जाय. आतां स्पीकर सर हितून कितें जाल्लें आसा, आतां 1 वर्स जालें जो चेअरमॅन आसा, आतां एकूय चेअरमॅन ना, कावन्सल थंय ना. सो हें म्हणजे GFDC चलतली कशी? हांवें बाजून स्पीकर सर आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात स्टार्टींग आमच्या भुरग्यांक कोर्सीस घेतले, म्हटल्यार ट्रेनींग प्रोग्राम दिले, आनी बरे पैकी ट्रेनींग प्रोग्राम स्पीकर सर जाले, आनी तांकां फॅसिलिटीजूय गावली. पण आतां स्पीकर सर समज चेअरमॅन ना, आमचो कावन्सल ना, जाल्यार कशें डेवलप जातलें? म्हाका खबर ना कित्याक लागून हें आजून पर्यंत जावना. 1 वर्स जालें स्पीकर सर, 1 वर्स म्हटल्यार कशें आयज भुरग्यांक खेळपाक पासून ना, आनी बरी फॅसिलिटी मेळटाली पयलू हें जाता
जाताले, डिले जातालो, पेमेंटान डिले जातालो, होवूय एक इश्यू आसलो. पण म्हाका दिसता खंय ना खंय आमकां ग्रासरूट, हांवें त्या दिसा पासून म्हटलेलें की ग्रासरूट समज डेव्हलप करतले फुटबॉलान ना आमकां GFDCची गरज आसा. आनी GFDCन म्हाका दिसता फुडें वचपाची आमकां खूब गरज आसा. आनी म्हाका तांकां फंडूय एलोकेट करपाची तितलीच गरज आसा जे करून ते फुडें व्हरपाक शकतले. स्पिकर सर, तशेंच आतां स्पोर्ट्साचो जो फंड आसा, आतां एवरी विलेज पंचायतीक स्पोर्ट्साक तुमचे फंड येताले, एलोकेट जातालो. आतां ह्या वर्सा सर आमी LAQ घातली. LAQ घातल्यार स्पिकर सर म्हाका आन्सर येयला की एकूय रुपया गावल्लो ना गेले ते 2 वर्सांचे. आतां तितून कशें जालां, पयलू आमकां मेळटाले, ह्या वर्सा कित्याक मेळूना हांव नकळो कित्याक लागून तो, पण बाकीचे सगळे हितून सेक्टरान जे आसा तो फंड एलोकेट करपाक जाय, जे करून आमचे लोकल म्हटल्यार विलेज लेवलाचेर जे स्पोर्ट्स स्टार आसा आमी कशेंय तांकां प्रमोट, फाल्यां कितें आसा टुर्नामेंट करता, कोण स्पोर्टिंगाक लागून आनी कितें प्रोवायड करता, सो हे खंय ना खंय प्रोवायड करूंक मेळटालें. मात आतां ते बंद केल्ल्या कारणान स्पिकर सर तांकां कांयच करपाक मेळना. आनी खंय ना खंय डिपार्टमेंट फेल जाला स्पिकर सर हे प्रोवायड करपाक, टायमली प्रोवायड करपाक जाय, ही आमची मागणी आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर, तशेंच आतां आमी डेव्हलपिंग ग्रावंड्स म्हणटा, आतां ग्रावंड डेव्हलप करपाची खूब गरज आसा. आनी स्पोर्ट्स डेव्हलप करतना स्कुलान पयलू डेव्हलप करपाक जाय. आतां आमच्या स्कुलांनी स्पिकर तर आमी पळयता की स्कुलांनी त्या प्रमाणान ग्रावंड ना. आमचे दयानंद आर्या हायस्कूल आसा, एक आमचे आजमानी हायस्कूल आसा, तुमी पावले आसतले. तशेंच आमचे इमॅक्युलेट स्कूल आसा. आतां सगळ्या स्कुलांक कितें आसा ते एक प्रपोजल घालता की आमकां ग्रावंड जाय, आमकां एरिया जाय, ती डेव्हलप करपाक जाय. आतां आर्या स्कुलाचो एक प्रपोजल आसा, तांकां म्हणटा ते बास्केटबॉल कोर्ट जाय, तांकां फुडल्यान जागो आसा. सो स्पिकर सर हे आमकां खंय ना खंय बेग्यान डेव्हलप करपाचो जो प्रोसिजर आसा तो फास्ट फॉरवर्ड करूंक जाय. आनी म्हाका दिसता आमचे प्रत्येक 115 जी स्कुलां आसात अकॉर्डिंग टू द LAQ, 115 स्कुलांक आमकां स्पोर्ट्स ग्रावंड ना, ग्रावंड एकूय ना. सो हो ग्रावंड कशें आमी इम्प्लिमेंट करतले, आनी जे कडेन आसा म्हळ्यार जागो कोणा कडेन आसा एटलिस्ट तांकां तरी आमी पयलीं प्रायोरिटीचेर दिवपाक शकता. सो हे म्हाका दिसता मिनिस्टरान एश्युरन्स दिवपाक जाय की आमी हेजेर फोकस करतले, जेंचे कडेन जागो तरी आसा पयलू तेंचेर पयलीं फोकस करुया आनी बाकीचे मागीर करपाक शकता. पूण समज आमी फॉरवर्डूच करिना, फॉरवर्ड करिना ते फाटीं उरतले. स्पिकर सर, तशेंच आतां आमचे कितलेशे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा, आतां कितलेशे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा तेंची तुमी कंडिशन पळया. आतां खूब जाणांनी मेन्शनूय केलां आसतलें, खुबशे कडेन कंडिशन वायट जाल्ली आसा, मेंटेनन्स टायमली जायना, खंय ना खंय कितें ना कितें पडटा. आतां एथलेटीक स्टेडियमाचो सेम इश्यू जाल्लो, म्हाका दिसता नॅशनल गेम्साच्या टायमार खूब रिनोवेशन केलें तितून. सो हें जावपाक जायना. आनी एक स्टँडर्ड म्हळ्यार मेंटेनन्स जो आसा तो स्टँडर्ड मेंटेनन्स करपाक जाय, आनी तांकां हायजीन मेंटेन करपाक जाय ते. स्पिकर सर, आमी पळयता आसतले आउटडोर ग्रावंड जे आसा, आउटडोर ग्रावंड खूब गरज आसा. आउटडोर ग्रावंड आतां कमी जालें, इंडोराचें हें करता. सो आउटडोर एक्सक्लुझीव ग्रावंड्स जे आसा ते डेव्हलप करपाची गरज आसा, आनी डिफरंट सेक्टर्स जे आसा ते पळोवपाक जाय. स्पिकर सर, आतां कोचीस जे आसा आमचे ते कोचिजान अपग्रेड आनी इम्प्रुवायज करपाक जाय. कोचीस समज ते पयलींच्याच भशेन आमी कोचिंग दिवपाक लागले नाल्यार ते फाटीं उरपाक जायना, आमकां इम्प्रुवायज करपाक जाय. आनी ती म्हाका दिसता कोचिंग ट्रेनींग हें आसा आतां ती खंय ना खंय आमी करपाक पावना, हांव नको कितें कारणां खातीर तो, म्हणून म्हाका दिसता आमचे गोंयचे कोचीस जे आसा ते चडांत चड येवपाक जाय. स्पिकर सर, आतां हेजो आमचो डिस्कशन जालें नॅशनल, आनीक उरल्या बाकीचें. स्पिकर, जर नॅशनल गेम्साचो डिस्कशन जालें आनी ते एथलेटीक म्हाका दिसता मिनिस्टरान क्लियरिफिकेशनूय दिल्लें की कोणाचे पयशे उरले ते क्लियर करपाचे, युटिलायझेशन दितले म्हणून. म्हाका दिसता ते बेग्यानचे बेगीन क्लियर करपाचे, आनी कोणाचे मिन्स ट्रॅव्हलिंगाचे बाकीचे खूब कितें कितें आसा तेय बेगीन क्लियर करपाक जाय. स्पिकर सर, आमी जे स्पिकर सर, जो लास्ट आमचो हें आसा तो म्हणजे आमचे स्कूल प्रिमायसिसान तांकां किट्स दिताले, स्कुलांक किट्स दिताले पयलू. आतां ते बंद केलां. हांवें पयर एड्युकेशन डिपार्टमेंटान उलयल्लो आसा, पण म्हाका गावल्या त्या इन्फॉर्मेशन प्रमाणे की स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट तांकां स्कुलांक किट दिताले, आतां ते टोटल बंद केल्या. सो तेजो म्हाका क्लियरिफिकेशन जाय की कित्याक लागून बंद केल्या, आमी कित्याक लागून फॅसिलिटी प्रोवायड करूं शकता जे करून आमच्या भुरग्यांक ती स्पोर्टींग फॅसिलिटी मेळटाली. स्पिकर सर, म्हाजो फुडलो डिमांड जो आसा तो आर्ट एंड कल्चर, डिमांड नंबर 43. आतां स्पिकर सर, आर्ट एंड कल्चर हे खूब गरजेचें, आनी कल्चर आमचो आर्ट हो प्रमोट करता. म्हाका दिसता हितून आमी खुबशें काम करपाक शकता. आनी आमच्या मतदारसंघांनी एक तुमी इव्हेंट केल्लो, प्रोग्राम केल्लो, जागोर म्हणून हो प्रोग्राम केल्लो. सो अशे प्रोग्राम जावपाक जाय, आनी आमचे लोकल जो टॅलंट आसा तो प्रमोट जावपाक जाय. हो फर्स्ट क्रायटेरिया आसा. पण आतां स्पिकर सर अशें जाल्लें आसा की आमचो प्लॅटफॉर्म, आर्टिस्टांक जो प्लॅटफॉर्म मेळपाक जाय. आतां तुमी पळयता आसतले व्हडले व्हडले हॉटेल्स आसा, म्हाका दिसता मिनिस्टरान खंय ना खंय दखल घेवपाक जाय, आनी ही जी हॉटेलांनी आमचे परफॉर्मन्स व्हरपाक हांगा काम करपाक जाय. कारण अशें आसा की स्पिकर सर की आमी समज तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिना हॉटेलांनी, आतां इंटरनॅशनल बरीं बरीं हॉटेलां आसा तितून इंटरनॅशनली तांकां परफॉर्म करपाक तेंचो बूस्ट, मोरल बूस्ट जातलो, आनी ते आनीक काम करपाक पडना, आनी कितें रेवेन्यू अर्न करपाक शकतले. सो हें प्रमोशन व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. स्पिकर सर, तशेंच आमचे जी गोवन फिल्म्स आसा, फिल्म मेकर आसा आयज खंय ना खंय फाटीं उरल्या. पयलू तुमी पळयता आसतले बरीं फिल्म्स येताले, आयज कमी जाल्ली आसा. आनी हें कित्याक कमी जालें, कित्याक पयलू स्पिकर सर तांकां खूब
खुबसो बरो फंड मेळटालो आनी ते गव्हर्मेंटाचे तांकां इम्प्लिमेंटेशन जातालें. आयज स्पिकर सर तो फंड मेळना. आयज खंय ना खंय ती गोवन इंडस्ट्री आसा ती कमी जायत आसा. सो हें खंय ना खंय म्हाका दिसता लक्षांत घेवन तांकां समज फंड आमी दिवपाक शकताले ते जे करून आमची कोंकणी मेन म्हटल्यार कोंकणी इंडस्ट्री खंय ना खंय प्रमोट जावपाक शकतली. स्पिकर सर आमी पळयता की फायनान्शियल जो एसिस्टंट आसा आमचे ग्रूप परफॉर्मन्स जे आसा आर्टिस्ट आसा हांकां टायमली मेळना. खूब फावटी ते डिले जाता कित्याक लागून फंड येना म्हणून. पूण हांव नको मिनिस्टरान खंय ना खंय तांकां जेन्ना ग्रूप कितें परफॉर्मन्स करता तांकां पयलू प्रिफरन्स दिवपाक जाय आनी तेंची क्लियर करपाक जाय. आमचे आर्टिस्टूय आसा तेंच्याय टायमली ते क्लियरन्स जावपाक जाय. स्पिकर सर आतां वेंजी बाबूय उलयलो आनी बाकीचेय उलयले आसतले तो कला अकादमी. आतां कला अकादमी सगलो हो हॉट इशू आसा. कितें जाल्लें आसा कला अकादमी हें सगल्यांक खबर आसा. आनी आयज स्पिकर सर अशें जाला की जो आउटडोर जो ऑडिटोरियम आसा तो पासून तेजी हालत बिकट जाल्ली ते रिकन्स्ट्रक्शन करपाची गरज आसा. आनी बाकीचे जितले आसा आयज इतलो व्हडलो कला अकादमीचो इशू म्हाका दिसता कंटिन्युअसली आमी पळयता की हो हायलायट जायत आसा. सो हें खंय ना खंय कला अकादमी बाबतींत आन्सर दिवपाक जाय की बाबा कितें जातलें आतां. आजून पर्यंत आमी तेच कला अकादमी कित्याक आमचे परफॉर्मन्स जे आसा कला अकादमीचे हांगा लोकल कितलेशे येताले आयज दुसरे तांकां शिफ्ट केल्या. फोंड्या थोडे जाण शिफ्ट आसा तांकां हांगा केन्ना हाडटले तोवूय आन्सर दिवपाक जाय. आर्टिस्ट आमचे थंय वयता परफॉर्मन्स करपाक तेंय हांगा केन्ना हाडटले हेंय क्लियर दिवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता कला अकादमीचेर खंय ना खंय मिनिस्टरान जाप दिवपाक जाय की कितें जातलें फुडें कला अकादमीचें तें. स्पिकर सर हांव लास्ट वयता जो डिमांड नंबर 85 आसा रुरल डेव्हलपमेंट. आतां रुरल डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत पयर त्या दिसा म्हाजी एलक्यू आसलो आनी एलक्यून हांवें क्लियर कट सांगलां की रुरल डेव्हलपमेंटाची जी कामां आसा ती जायत ना स्पिकर सर जायत ना. आनी मिनिस्टराकूय खबर आसा. आमी जेन्ना कितलींशीं कामां पेंडींग उरलेलीं आमी हँडओवर घेतलो आमी ते प्रायोरिटी लेटर पावयले. प्रायोरिटी लेटर पावयल्या नंतर आमकां सांगलें की दोन जी कामां आसा ती तुमची घेता म्हणून. आतां 2 कामां आजून पर्यंत स्पिकर सर घेतलेलीं ना. आनी मिनिस्टरान त्या दिसा सांगलां की आपूण ते करून घेता म्हणून. पूण हांव एक सांगपाक सोदता कित्याक सीएमानूय एश्युरन्स दिला की आमी स्टाफ दिता. स्टाफ ना तुमची कामांय जावपाची ना. आनी आयज असो एटिट्यूड समज दवरिल्लो डिपार्टमेंटान ते येयना आमी सांगचें पडटा. आमदार समज सांगपाक लागले नाल्यार उरला आनी कितें. डिपार्टमेंटाच्या स्टाफांनी येवपाक जाय तेंच्यांनी पळोवपाक जाय कितलीं कामां उरलेलीं आसा. एवरी टायम स्पिकर सर हांव मुद्दम सांगता एवरी टायम आमकां सांगचें पडटा. तुमकांय खबर आसतलें तुमी म्हाका खूब फावटी ऑफिसांनी मेळटा आमी पर्सनली वयता स्पिकर सर थंय आनी सांगता की बाबा हें काम उरलां तें काम उरलां तें काम उरलां. सो हे स्टाफ कित्याक लागून आसा स्पिकर सर तेंच्यांनी खंय ना खंय हें इनवर्ट करपाक तेंच्यांनी सांगपाक जाय की इस्टिमेट जो आसा तो अमको टायमार उरलेलो आसा पेंडींग उरलेलो आसा. आनी एक्सक्यूजूय दिवपाक नाका स्पिकर सर. आयज कितें जालां एक्सक्यूजूय दिता हें ना तें ना की ना हें ना. सो हें जावपाक जायना. म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेजेर ट्रॅक दवरपाक जाय की बाबा तुमचो जो हें आसा म्हाकाच न्हू सगल्यांक की रुरल डेव्हलपमेंट जो डिपार्टमेंटाचो आसा की सगल्यांची जी प्रपोजल आसा ती टायमली पावपाक जाय आनी टायमली क्लियर जावपाक जाय. अशें न्हू आतां 2 वर्सां फाटली जी प्रपोजल आसा एकूय जावना स्पिकर सर. कशी एकूय जावना. आनी फुडें समज अशेंच चालू उरलें नाल्यार म्हाका दिसता फुडलीं आनीक 3 वर्सां उरल्यार तितूय तशीच जातली. हो फायनान्शियल गेली ती 2-4 जाली आमची कामां आनी ह्या फायनान्शियल इयराची आनीक 2 कामां म्हटल्यार 6 कामां तितूंची स्पिकर सर आमकां ते एक्सक्लूड करची पडटा. सो स्पिकर सर म्हाका दिसता मिनिस्टरान रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटाचेर म्हाका दिसता सामकें लक्ष दवरपाक जाय आनी जे करून आमची सगल्यांची जी कामां आसा ती टायमली करपाक शकतले. स्पिकर सर तशेंच आतां रुरल डेव्हलपमेंट हितून आमी पळयता की क्रिमिटोरियम जे आसा सो क्रिमिटोरियम आमी खंय ना खंय डेव्हलप करपाक जाय. आतां ही डेव्हलप करपाचो स्किमूय आसा खंय ना खंय आमचे मतदारसंघांनी आमी प्रपोजल घातलेले पण आजून पर्यंत ते जाल्ले ना. क्रिमिटोरियम जावं आमचे बरियल ग्राउंड्स जे आसा सो हें खंय ना खंय डिपार्टमेंटान रुरल डेव्हलपमेंट हांव मिनिस्टराक परत एकदां सांगता की रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटाचेर जाल्लो ना स्पिकर सर. तशेंच जे रुरल डेव्हलपमेंटाचे अंडर ते एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक लागून स्कीम आसा सो ती स्किमूय इम्प्लिमेंटेशन आजून पर्यंत जावना आनी ती इम्प्लिमेंटेशन करून लोकांक जे आमचे रुरल आसा तांकां टायमली तांकां पेमेंट मेळपाक जाय स्पिकर सर. तशेंच व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड जो आसा तो टॅक्निकल स्टाफ इन DRDA हे म्हाका दिसता मिनिस्टरान एश्युरन्स दिवपाक जाय की केन्ना पर्यंत ते स्टाफ येतले. आयज एश्युरन्स अलॉंग विथ सीएमानूय सांगूंक जाय की केन्ना पर्यंत की आजून पर्यंत स्टाफ येयल्ले ना. सो केन्ना ना मात केन्ना येतले म्हटल्यार आजून पर्यंत जावना बट परत डिले जातले. असेंब्ली सेशना पयलू तरी आमकां हें जाय नोटिफिकेशन जाय की केन्ना स्टाफ आमकां डिप्लॉय जातले नाल्यार दुसऱ्यांक तरी चार्ज दिवपाक जाय स्पिकर सर. आनी एक लास्ट जो आमी हें आसा एक विसरलो तो म्हणजे आर्ट एंड कल्चरा हितून लायब्ररी आमच्या मतदारसंघान लायब्ररीची गरज आसा. हांव जे आमकां खंय खंय जाय पडटा त्यो हांव तुमकां दिता मिनिस्टराक दिता मात बेगांच्या बेगीन त्यो इम्प्लिमेंट करच्यो. आनी थोडे कडेन कितें जाता लायब्ररीन आमकां स्टाफूय जाय पडटले सो तेजो रिक्वायरमेंट जो आसा तो मिनिस्टरा कडेन दिता. सो हें करून हांव खबर